Yeah. Kokani Vibes Studio. Real talk, no filter. पेट्रोल दररोज चढता, आमची जेब खाली जाता. गॅस सिलेंडर घेऊन घरात टेन्शन वाढता. साधो माणूस काम करता तरी पैसा पुरताना. दर दिसन नवी प्रॉब्लेम, जीवन सोपं उरताना. Prices going up, we feeling the pain. Common man fighting again and again. जीवन असा tough, still we survive. India strong bro, we stay alive. Prices going up, no control. System full time taking toll. आमची हालत, still we rise. We don't break, we realize. दुनियेत युद्ध चालत, लोकांची हालत वाईट. निरपराध लोक मरत आहे, सगळं दिसता फ्राईट. न्यूजांत सगळं दिसता पण हाका ऐकता. प्लीज माका जाय रे बाबा, पण टेन्शन नाका येता. ऐक सरा माका सांगता क्लिअर. लाईफ इज हार्ड बट वी नो फिअर. हानवानी तुम वी स्टँड स्ट्रॉंग. टुगेदर ब्रो वी मूव्ह अलोंग. इंडिया स्ट्रॉंग असा पण प्रेशर हेवी. इकॉनॉमी टाईट, सिच्युएशन अनस्टेडी. यूथ माका फाईट ड्रीम्स नाका सोडचेम. हार्ड वर्क करतम हाका फुदम वाचेम.